एका इगर्जेच्या घरा मुखार इगर्जेच्या मुखार म्हणजे इगर्जेच्या पदराबाच्या घरा मुखार एका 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 क्रिस्तांवाचें एका स्त्रियेचें घर आसलें कळ्ळें स्त्रियेचें घर आनी ती स्त्रियेची जीब मस्त लांब तिणें केदाळी त्या घराच्या मुखल्या बाल्कनीर बसचें आनी पदराबाच्या घरा पळोवचें कोण येतात कोण वेतात कोण येतात कोण वेतात आनी सगळ्यांनी खबर करची एकच काम एक दीस दनपारा बरार एक खार आयलें आनी पाद्र्याबाच्या घरा मुखार रावलें पाद्र्याबू भायर आयलो आनी तो एक स्त्री त्या खारांत देवली आनी पाद्र्याबान तिका पटलून धरलें आनी हातांत धरून आपूण व्हरून गेलो हिणें थंय पळयलें हिणें पळोवन सुरू केलें वाड्या घरांक फोनां करूंक आरे कोण आयल्या कोण आयल्या कोण सगळ्यांनी खबर जाली गेल्ली मनीस 2 घंटे भायर येवंकूच ना घरा भितर 2 घंटे भायर येवं ना ह्या 2 घंट्यांनी सगळ्या फिरकोजेंत व्हायरल जाले सगळो न्यूज गाजा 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 2 घंट्या उपरांत 2-2.5 घंट्या उपरांत ती स्त्री भायर आयली कारार लागीं पदरापान तिका पटलून कपलार उमो दिलो हें पळोवन तिची आणकी तकली विरवली म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो आनी भुरग्यांनो बोवापूर बायची शिकवणो आयच्या सुवातेंत आमी आयकली पयल्यान पयलें देवाचें उतर म्हणटा म्हाका कान दितल्यांक तुमी आयका म्हाका कान दितल्यांक मात्र तुमकां कान आसा जाल्यार आयका म्हणलें आसा जेजून वयगी सोम्याक कान दितल्यांक मात्र हें उतर कान दिनातल्यांक न्ही देखून स्वस्थ सोम्याचें उतर थोडे फावटी आमकां कोडू जावंक पुरो कश्टांचें जावंक पुरो वयगी आयची सुवात इल्लीशी कश्टांची जिवंकी कश्टांची न्ही गे तितलें सुलभ ना पळया पोरण्या सोल्याचें चिंताप देव रागिश्ट देव शिक्षा दिवचो न्ही गे पूण नव्या सोल्ल्याचें चिंताप सोम्याचें चिंताप फुल्ल उलटा देखून जेजून म्हणलां तुमी आयकलां कांट्यान कांटो काडी जाय दांताक दांत कांट्याक कांटो ते पोरण्या सोल्ल्याचें चिंताप कांट्याक कांटो दांताक दांत पूण हांगासर जेजू एक नवें साव हाडटा नवें साव देव तो न्ही कांट्यान कांटो काडचो देव दांतान दांत काडचो देव न्ही कित्याक जेजू म्हणटा अनुपकारी आनी खोट्या थंय देव दयाळ जसो तुमचो बाप दयाळ तुमी दयाळ जावंक जाय देव दयाळ आनी ह्या देवाचें प्रतिरूप जेजू देखून जेजू ही दयाळ बरीकपण काणयतलो शिक्षा दितलो तो न्ही स्वस्थ प्रद्वारी स्त्री संपडलेल्या वेळार ताचे लागीं ती आयली प्रद्वाराची करणी करतना संपडलेली ती बोगसाणें मागता जिवीत मागता आनी जेजू कितें म्हणटा हांव तुका कांय बदक करिना वस वस पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो ती काकूळ तो सोम्याची कुर्सा रूम कळो नासतना त्या आठवटे मोदें ती उतरां तांणी सांगिचें जाल्यार पळया देव कितलो काकूळदार म्हूण तुमी चिंता थोड्यांनी म्हणचें आसा खोटेपण संवसारा इतलें वाडलां जाल्यार देव कित्याक उगवत आसा देव कित्याक शिक्षा लायना देव कित्याक नाश करिना देव कित्याक खर्ग धाडिना म्हणून थोड्यांनी सवाल करचें आसा खर्ग धाडटलो देव न्ही आमचो नाश जावन पळोवन आसतलो देव न्ही आमी रुदान करून आमी वळवळचें पळोवन संतोश पावतलो देव न्ही देखून तो कर्ग धाडिना ते कर्ग धाडलें जाल्यार त्या कर्गा मदें तूंय वळवळटली आनी तें पळोवंक देवाक जायना देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो
आयच्या सुवातेन जेजू म्हणटा तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा. कितली तयार आसा आमी आमच्या दुस्मनाचो मोग करूंक. न्ही म्हजे फ्रेंड आसा, म्हजो फ्रेंड आसा क्लासीन, ते कळ्ळें पयलें एका काळार फ्रेंड आसलो, आतां दुस्मान जालो. कशें बगसूनचें हाऊ कॅन आय फॉरगिव हिम ऑर हर अशें जाता राग. न्ही कुटुंबांतूच आसा आमच्या. न्ही बाबा मदेंत आसा, बाबोण्या मदेंत आसा, मायसुना मदेंत आसा. कशें बगसूनचें? बगसूंक जायना. पण बगसूंक जायना न्ही, बगसूंक साध्य आसा. आसा म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो पळया, तुमकां शिरापतेल्यांक आशिर्वाद दिया. आशिर्वाद न्हय शिराप. आमी थोडा पटू आमकां दुयेंतेल्यांक तो मत्ती खावन वचून दी, तो खबार जावन वचून दी, गोडगोडो पडोवन दी, एक्सिडेंट जावन व्हडल्या टायराच्या पंदत वचून दी, अशें मागचें हांव. न्ही पाद्र्या मागता कोण ना म्हूण चिंतात तुमी. म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो हें चिंताप मनशाचें. फारीकपण काडून घेवचें चिंताप, फारीकपण. पूण क्रिस्ताचे पाटलावदार जाल्ल्यान थंय फारीकपण ना. देखून तो म्हणटा तुका एका पोल्यार मारतल्याक दुसरो इपोलो दाखय, तुजो शेलो काण व्हरतल्याक तुजो दुगलोय व्हरूंक हाडयनाका, तुजे लागचें विसरतल्या हर एकल्याक दी, हर एकल्याक दी. मुन्नाबाई लगे राव मुन्नाबाई पिक्चर आसा, आयकलें? मुन्नाबाई MBBS न्ही, ताचे पयलीं आयिल्लें एक पिक्चर आसा लगे राव मुन्नाबाई म्हूण, संजय दत्ताचें. लगे राव मुन्नाबाई, लगे राव म्हूण. ते एक पळया पिक्चर, बरें पिक्चर. माते वसो वांजेला दे 500 ताचेर बांदून हाडलेलें पिक्चर तें महात्मा गांधीचें पिक्चर. महात्मा गांधी जेजूचे शिकवणे खंय वळख जालो, खंय परिवर्तन जालो, आनी शिकवण एका मनशाक कशें परिवर्तन करता. आनी तें ह्या पिक्चरान जाता. संजय दत्त तातूंत हिरो, ताणें उलोवचें उणें, मारचें चड, सकडांगी मारचें चड, कळ्ळें गी? उलोवचें उणें, रावडी टायप, मारचें. देखून ताजें उलोवंक बी येतालें. देखून एक दीस स्वप्नांत महात्मा गांधी येवन ताका ही शिकवण दिता, माथेवाच्या वांजेलान ती शिकवण. आनी तो आसता महात्मा गांधीक पळोवन, येशें पुरा कर न्हू, तुवें संवसार जिखचो आसा गी म्हूण. निरंतर तो स्वप्नांत येवन मस्त ताका शिकवण दिवन क्रमेण वय तशेंच प्रॅक्टीस करूंक सुरू करता. आनी उपरांत लोकांनी दिवचो ताका मोग, लोकांनी दिवचो ताका गौरव, लोकांनी दिवचो ताका मान पळोवन निजायकी तो म्हणटा मोग केल्ल्यांत चड मान, चड अभिमान, हेरांक बेश्टावन हेरांक बडोवन मारन, तांचो मान घेवच्या की मोगान घेवचो मान अदीक मोलादीक म्हणलें सत रुपी जाता आनी सगळो परिवर्तन जाता तो. म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो देखून सुम्यान म्हणलें आसा, तुमकां कान आसा जाल्यार हांव तुमकां ही सगळें सांगता. कित्याक म्हळ्यार सक्कड कान येवं तर आयकूंक तयार नात. फुडें म्हणचें तुमकां शर्मावर सांगूंक सुलाभ, जिवंक कितले कश्टात. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां मात्र न्ही, आमकांय जिवंक कश्ट आसात. पूण देवाक तें साध्य न्ही म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाक तें सर्व साध्य. कित्याक तुमी म्हणटा तुमचो मोग करतलो मात्र तुमी मोग करचो जाल्यार तातूंत तुमकां कितें पूर्ण मेळत. आमचो मोग करतलो मात आमी मोग करता जाल्यार वॉट इज स्पेशालिटी तातूंत न्ही गे? कालें स्पेशल आसा? चोर करनात गे, कुनिगार करनात गे, रावडी करनात गे, तांच्या कुटुंबाचो बायले भुरग्यांचो मोग करतात. तर वॉट इज स्पेशालिटी? देखून आमी क्रिस्तांव जाल्ल्यांनी आमच्या दुस्मानाचो मोग करचें, दॅट इज स्पेशालिटी. समजलें गे? पयल्या वचपाक गेलें जाल्यार थंयसर सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत पळया, थंयसर दाविदाक राय म्हूण मागल्या उपरांत, सामुएलान दाविदाक राय म्हूण मागल्या उपरांत साऊल भिरांकूळ रागिश्ट जाल्लो साऊलाचेर, दाविदाचेर. साऊल राय
हो दावीद कितें करतालो साऊलाक समाधान दिवच्या खातीर साऊलाचें टेन्शन उणें जावच्या खातीर रावळे रांत पिरलूक पुगतालो पिरलूक कळ्ळें भुरगो ल्हानसो आनी ह्या ल्हान भुरग्याक प्रवादी सामुएलान कितें केलें राय म्हूण मागलो आनी ही खबर रायक मेळटच राय ह्या दाविदाक जिवेशी मारूंक सोदतालो दिवेशी मारूंक देखून साऊल उठलो इस्रायलाच्या 3000 विंचून काडलेल्या सैना सवें जीफाच्या मरुभुमींत दाविदाक सोदूंक लागलो जिवेशी मारच्याक 3000 कित्याक सांगा दावीद देवान विसलोलो न्ही गोलियाताक जिवेशी मारची सकत ताका आसा जाल्यार न्ही देखून सावली ताका भियेतालो ताचे थंय एखादी सकत आसा म्हूण देखून 3000 जाणांक काण घेवन गेलो आनी दावीद आनी ताचो सांगाती अभिशाय ते ह्या रायातून पळोवन धांवताले साऊल राय ह्या दाविदाक सोदून थकोन गेल्लो देखून ताका न्हीद आयली आनी ते न्हिदले एका सुवातेर आनी दावीद आनी अभिशाय रातच्या वेळार साऊलाच्या सैन्यासर गेले आनी सगळे न्हिदोन आसात उक्त्या मैदानार सगळे आनी साऊल राय न्हिदोन आसा आनी ताचे तकलेर ताणें भालो दवरला दाविदाक जिवेशी मारचो भालो धरणीक रोमन दवरला आनी कोळसुल्यांत उदक दवरला आनी सुशेगाद न्हिदला अभिशाई म्हणालो दाविदाक आज सर्वेस्परान तुज्या दुस्मानाक तुज्या हाती घाला म्हजे कडेन तलवार आसा तसोच भालो काड आनी ताका धरणीक खिळाय उठोन वचो ताणें आयची रात ताची निमाणी रात बरो अवकाश म्हणून अभिशाई दाविदाक म्हणटा आसतना दावीद म्हणालो ताका जिवेशी मारी नाका कित्याक सर्वेस्पराचो अभिशिक्त तोय राय म्हूण मागलोलो सर्वेस्पराचो अभिशिक्त देखून सर्वेस्पराच्या अभिशिक्ताचेर जर तर हांव आत उबारीन जाल्यार ताचें खर्ग वा ताचें केस्त म्हाका मेळनासतना रावत ना देखून तो कितें करता तो जिवेशी मारूंक वचना तो बालो काण घेता कोळसुलो काण घेता उदकाचो आनी चलते रावता आनी ते पेले कुशीक उतरतात आनी पयशिल्ल्या एका दोंगराच्या शिखरार उबो रावन व्हड ताळान तो म्हणटा हांगा आसा रायाचो भालो आनी कोळसुलो तरणाट्या मदें 3000 मदले कोणी एकलो येवन तो व्हरून दी सर्वेस्परान हर एकल्याक ताच्या नितीवंतपणाचें आनी आविसपणाचें फळ दिलां आज म्हज्या दुस्मानाक म्हज्या हातान ताणें दवरलो पूण सर्वेस्पराच्या अभिशिक्ताचेर हांवें आतू बारलो ना पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो हें जावन आसा दाविदाचें वर्तेपण देखून दावीद श्रेश्ठ राय देवाच्या कुशे कालची येल्लो मनीस आनी आमी आज देवाच्या कुशे प्रमाणे जिवंक देवाचें उतर आमकां आपोवणें दिता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देखून सर्वेस्परू सगळो कन्नवळो आनी दयाळ आमी कन्नवळो आनी दयाळ जावंक जाय हेरांची जडती करिनाकात तवळ तुमची जडती जावची ना थोड्यांक संवय आसा हेरांच्या विशयांत उलोवचें हेरां विशयांत खबर काडची हेरां विशयांत सांगचें न्ही एक काणी अशी आसा एका इगर्जेच्या घरा मुखार इगर्जेच्या मुखार म्हणजे इगर्जेच्या पाद्र्याबाच्या घरा मुखार एका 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 क्रिस्तांवाचें एका स्त्रियेचें घर आसलें कळ्ळें स्त्रियेचें घर आनी ती स्त्रियेची जीब मस्त लांब तिणें केदाळी त्या घराच्या मुखल्या बाल्कनीर बसचें आनी पाद्र्याबाच्या घरा पळोवचें कोण येतात कोण वेतात कोण येतात कोण वेतात आनी सगळ्यांनी खबर करची एकच काम एक दीस दनपारा बरार एक खार आयलें आनी पाद्र्याबाच्या घरा मुखार रावलें पाद्र्याबू भायर आयलो आनी तो एक स्त्री त्या खारांत देवली आनी पाद्र्याबान तिका पटलून धरलें आनी हातांत धरून आपोवन गेलो हिणें थंय पळयलें हिणें पळोवन सुरू केलें वाड्या घरांक फोनां करूंक आरे कोण आयल्या
सगळ्यांनी खबर जाली. गेल्ली मनीस 2 घंटे भायर येवंकूच ना घरा भितर. 2 घंटे भायर येवं ना. ह्या 2 घंट्यांनी सगळ्या फिरकोजेंत व्हायरल जाले सगळो न्यूज गाजा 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 गाजा. 2 घंट्या उपरांत 2-2.5 घंट्या उपरांत ती स्त्री भायर आयली कारार लागीं. पदरापान तिका पटलून कपलार उमो दिलो. हें पळोवन तिची आणकी तकली विरवली. कळ्ळें गे. आनी अशें सगळो लोक गुजू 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 उलोवन उलोवन पाद्र्यापा लागीं आयलो. फादर अशी अशी गजाल तुमच्या विशयान मस्त खबर जाली. नांव पुरा फाट जाती आसा. कशें गजाल. पाद्र्यापान सांगलें दनपारां बरा एक स्त्री आयिल्ली वय. ती स्त्री म्हजी व्हडली भयण. व्हडली भयण. ती गांवांत ना. ती धार्मीक भयण. पूण तिका लंग्साचें कॅन्सर आसा. डॉक्टरान वाचना म्हूण सांगलां. फकत 2 म्हयन्याची अवधी दिल्या. भयण पाटी उत्तर भारताक वयता. कित्याक प्रोविन्स तिचें थंय. ती गांवाक आयिल्ली वखदाक आयिल्ली. कशें आयल्या भावाक मेळया म्हणून म्हाका मेळोवंक आयिल्ली. पाटी म्हजी भयण म्हाका मेळटा की ना गोतू ना. देखून म्हज्या भयणीक पुटलून धरून हांवें तेच्या कपलाक उमो दिलो. अशें म्हणटना सगळे लोक थंय रडलो. सगळो लोक रडलो. गळगळ्यान पाद्र्यापाची बक्षाणें मागीं लागली. ती स्त्री आयली. फादर दया कर म्हाका बक्षया. आनी पाद्र्या म्हणालो जायत बाय तुका बक्षितां कांय म्हाका कांय बेजार ना. पूण आस म्हाका तुजे तावन 1-2 बडी मास खायचे. देखून एक कार्ड करचे. एक कोंबी हाडीचे फॉर्मागोसाचे आनी एक गांवची कोंबी हाडीचे. जायत फादर खंडीत हाडटा म्हणाली. पूण एक उडास दवर. कोंबी सगळी काण घेवचे आनी कोंबी काण घेवन कोंबीची पाकां बुड्डूनंत त्या फॉर्मांतून इगर्जे पर्यंत ती पुरा पाकां बुड्डून येयचे. कळ्ळें गे. बुड्डून ती उडोवन येयचे. तशें करून आयली ती. हांगा तेन्ना कोंबी मात आसा पाकांत. आतां म्हणाली पाद्र्या म्हणालो आरे बाय म्हाका कोंबी नाका. तूं व्हर. म्हाका तुवें ती बुड्डून उडयल्लीं पाकां आसा पळय ती दिल्यार पुरो आरोन हाड. फादर खंय थावन हाडचें फादर. ती वाऱ्या खंय उबोवन गेल्यान कोण ना. कशीं हाडचीं. आनी तवळ पाद्र्या म्हणालो तुवें ती केल्ली खबर आसा पळय ही पाकां बरी खंय उबोवन गेल्या ती फाटी काडूंक सादी जाता. देखून खबरो कर नाका. तुज्या जिबेन केल्ल्यो खबरो जायत्याचें जिवीत पाड जावंक कारण जाल्यात. ह्या फुडां तशें करूंक वचनाका म्हणाली. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमी हेरांची झडती करता. हेरांच्यो खबरो करता. हांव भाग्यवंत म्हूण चिंता. पूण हातूंत कितल्या जाणांचें जिवीत पाड जाता आमी जाणांकूय. देखून जेजू म्हणटा तुमी झडती करची न्हय. झडती करचो अधिकार तुमकां दिवंक ना. खबरो करचो अधिकार तुमकां दिवंक ना. देखून तुमी हेरांक अपराधी म्हूण फैसल करनाकात. तुमी अपराधी जावचे ना. हेरांक बक्षया तुमकांय बक्षाणें मेळटलें. हेरांक बक्षया तुमकांय बक्षाणें मेळटलें. देखून आमच्या बापा हर एक पटी आमी मागणें म्हणटा. संतोशान म्हणटा. हातो बार म्हणटा आमी आमच्या बापा मागणें न्ही. जशें आमी हेरांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस. पूण आमी बक्षिता गी. आमी बक्षिना जाल्यार म्हज्या मोगाच्या बाबडीन आमची भक्तां बक्षिनांत हेंच आमच्या बापा मागणें आमकां शिकयता. जर तर आमी हेरांक बक्षूंक तयार ना जाल्यार आमच्या बापा मागणें म्हणची गरज ना म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो. देखून जेजू म्हणटा हेरांक दिया. कितें दिया. दया दिया. बोगसाणें दिया. बोगसाणें दया दिया. हेरांक दिया. तुमकांय दितले. भरत्या मापान आलोन दोलोन बरोवन तशें मेजून तुमच्या लेसान घालतले. चेपून पयलें कुर्किलांत कोरी भरताले गोते. कुर्किलांत कोली कशें भरची आसली. करंबराची कोली गुड्डोन चेपून घट्ट भरची आसा. त्या मापान देव दितलो. ज्या मापान तुमी दितात त्या मापान तुमकां
पाटी मेळटलें कळ्ळें गे पयलें आमी साकर हाडूंक गेल्यार न्ही पयलें अंगडी पुरो मस्त नातल्यो देखून साकर ना जाल्यार अप्पा कोणा कडेन गेचें पप्पा गेरेचें मावशे गेरेचें मावशे एक लोटो साकर विचारल्या न्ही गे आनी त्यो लोटो साकर बरी करून कापूंक हांव कापून दिवंक कळ्ळें एक कुट्टें दूद दिताय गी म्हणून गेल्यार आके कडेन तें कुट्ट्यान एक तेंबो सकयल पडचें ना कळ्ळें गी थोडीं बुदार मनाचीं आसात इल्लें घाल इल्लें सकयल पडल्यार हांव न्हिचेंबल पडटालें थोडीं बट्टी एक कुट्टें म्हळ्यार एक कुट्टें कळ्ळें गे आनी कामागारांक पयलें तांदूळ मेजून दिताले न्ही 2 सेर तांदूळ गी 3 सेर तांदूळ पुरा भाताक न्ही जिगायल्यांक पुरो न्ही सेरान मागसो कसो कोते बरों बोटान मागताना चूर बोट बेंड करचें न्ही शेरान दत्तिल्लें उणें उस्का इल्लोसो तांदूळ मेळटालो तांकां न्ही गे ज्या मापान तुमी दितात आमची माय म्हणटाली कितलो हाडला सामा पळय रे परतून फाटीं दिवंक तशें दिवंक तितलो दिवंक म्हूण कितें मापान तुमकां दिता तितल्याच मापान तुमकां पाटीन दितले आदीं पुरो आयर आसलो न्ही काजाराक आयर आसलो न्ही 100 आनी 1 रुपये 10 रुपये 11 रुपये अशें बरो दवरताले ते झाडां बरा हाडलो म्हळ्यार 100 आनी 1 रुपये तशें बरोवन दवरचें आसलें आनी इतलें दिल्यात आनी इतलें दिल्यात कित्याक म्हळ्यार पुरवां पाटी तेत दिवंक कळ्ळें गे 100 रुपये दिल्यार 70 रुपये बरोवन दवरचें ज्या मापान तुमी दितात त्या मापान तुमकां पाटी मेळटलें देखून दिताना बऱ्या मनान दिया उदार मनान दिया सड मनान तुमकां पाटी मेळटलें देवान तुमकां पुंक्याक दिलां पुंक्याक तुमकां मेळ्ळां पुंक्याक तुमी दिया म्हणटा देवाचें उतर तुमकां कान आसा जाल्यार आयका